गुड मॉर्निंग गोंयकारांनो. कालच आमचे बजेट जाला आनी ह्या बजेटान गोंयकारांक बऱ्यापैकी अशे गव्हर्मेंटान नवीन नवीन कितें तरी ह्या बजेटान करून दाखयलेलें आसा. आनी स्वच्छ भारत स्वच्छ गोवा हे आमच्या माननीय प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यान आव्हान केल्लेलें आसा. पूण तुमी पळोवंक शकता आयज आमी आगारवाड्या ह्या भागान आसा आनी ही फाटल्यान येल्लो कलर दिसता आगारवाड्या पंचायत. आनी ह्या पंचायतीच्या समोरच हे लोकांनी कचऱ्याचो अक्षरशः पळया कचरो उडोवन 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 तेचेर सारके राशी केल्लेले आसा. अक्षरशः रस्त्याचेर कचऱ्याचे राशी जाल्लेले आगारवाड्या ह्या गांवान पळोवंक शकता तुमी. पंचायतीन आगारवाड्या पंचायतीन हांगासर एक नोटीस मारलेले कचरो उडोव नाका म्हणून. पूण तुमी पळोवंक शकता की जवळ जवळ 2 म्हयने ह्या रस्त्याचेर कचऱ्याचे ढीग लायलेले आसा आनी हेका कारणीभूत आगारवाडा विलेज पंचायत ही आसा. कित्याक ह्या गांवान जवळ जवळ 3000 मायग्रंट लोक हांगा भाडेकरू रावता आनी हे भाडेकरू सकाळी उठता दररोज आनी कचरो हाडटा आनी मुख्य रस्त्यार उडयता, वसात थंय उडयता, न्हंयन उडयता, बांयन उडयता, लोकांच्या शेतांनी उडयता. आनी अख्ख्या आगारवाड्या गांवान कचऱ्याचो भस्मासूर जाल्लो आसा. आनी पंचायत हांगासर म्हाका दिसता जवळ जवळ न्हिदलेलीच आसा. कित्याक ते हे कचरो उडोवपाक काडपा खातीर कांयच प्रयत्न करनात ना.